तसोच हो जो रोड आहा ही शिरसाट बिल्डिंग ही स्टेट बँक हो जो रोड आहा वयर वचपाक नो एंट्री हांगासर एक बोर्ड आसलो नो एंट्री म्हणून तो आतां बोर्ड खंय आहा तो पळोवचो पडलो म्हाका कित्याक हांगा बोर्डूय म्हाका दिसना म्हणजे लक्षच ना कोणाचें लक्ष ना एकदां कितें मोडलें तशेंच पडलें कितें आतां हांगा बोर्ड ना आतां खंय आहा बोर्ड पुलीस कोण चडशें दिसना आतां पयलीं कितें आसलेलें खंयचो आमचो हवालदार जावं ASI PSI ताला दिवंक शकताले आतां ना आतां फक्त PI दिसा तो आनी रातचो PSI आनी PI अशें केला म्हणून आतां चडशे कोण दिसत नात पूण आतां हे नो एंट्री बी आतां बोर्डूच दिसना आतां खंय आतां हांगा एक बोर्ड आसलेलो हो पळय आहा हो बोर्ड न्हिदला पळय हांगासर हो पळय पळय नो एंट्री हांगा न्हिदलेलो आहा म्हापसा म्युनिसिपल कौन्सिल हे आतां केन्ना न्हिदला हांव नको हेका आतां कोण उठयतलो तो पळय आतां हो मोडोन पडला ही आतां परिस्थिती जाल्या म्हापशान आमची वयता थंय हेच जाल्लेलें आहा कितें नेवें बांदलें काय तेजेर मेंटेनन्स नासता मागीर हें आहा दुसरें पळय हें मोडोन पडलेलें आहा BSNLाचें हेका एक हें लायलेलें हांगासर दिगी लायले दिगी म्हणटा ती ह्या सायडीक पडटलें म्हणून पळय हें बांदलेलें लायलेलें हें पयलें आतां तो तेवटेन पडलो हें आतां इतलें पोरनें जालां हेजे हें म्हाका युजलेस जालें तें BSNLान काडूंक जालेलें BSNLूय आतां हांव नको खंय आहात तें हें पळय कितें परिस्थिती जाल्या पळय हेजी हांगा कोण एक 3 स्कूटरी लायतलो त्यो आतां लावंक मेळनात हें तशेंच आहा एका म्हयन्या वयर जालें अशेंच पडलेलें आहा हें तशेंच हें आतां एक BSNLूच हे अशेंच हांगा न्हिदलेलें आहा हे JK वायन आहा ही म्हापसा एंट्री बाजारान वचपाची थंयसर एंट्रीकूच हें आतां हे पळय हे हांगासर तेंच्यांनी गुणे घालून म्हयनो वयर जावन गेलो अजून तशेंच आहा हेजेर रोलर सुद्दां मारूंक ना फाटल्यान थोडो रोलर मारला खंय आतां कोण सांगतलो फुडें मारूंक ना हे आतां स्टेट बँकेच्या दारान हांगा इतले त्रास जातात इतले लोक पडटात हांगासर तेज्या पयलीं खळी मारून दवरलेली तेन्ना स्कुलाची भुरगीं पडटालीं आतां परिस्थिती जाल्या पळय पयलोच रोड नेरो जाला दोना सायडींनी पार्किंग आनी हे पळय कितें जालां तें आतां तेंच्यांनी पॅचीस मारपाक स्टार्ट केल्यात काल आमी तेन्ना पयलो पॅच मारतना अलंकार थिएटरा कडेन तो मातसो मेट्रो स्पेर पार्ट थंय पर्यंत मारला तेंच्यांनी आनी आयज खंयच ना तें आयज सगळ्याक पळय आयज खंय ना आतां कितें मातशें मारप आनी सोडप इतलेंच काम काय म्हणटा म्हणल्यार हॉट मिक्स रोड केन्ना करतले तुमी फूल रोड केन्ना करतल्यात ते फक्त पॅच मारतल्यात हें पळय हें कितें परिस्थिती जाल्या पळय हांगा कोणाक स्कूटर चलयतले स्कूटर चलोवंक मेळना स्कूटर खंय लायतले जाल्यार स्कूटर लावंक मेळना बँकीन वयतले जाल्यार त्या गुण्या वरती वयचें पडटा सिनियर सिटीजन पडटात हांगासर भुरगीं पडटालीं फाटल्यान स्कूल आसतना खंय ताका आतां मोटरसायकल काडपाकूय ताका सर्कस करची पडटा भायर सारकें आहा रे रस्ता ठीक आहे ह्यो ज्यो गटर लीड आहा हेजी सुद्दां परिस्थिती इतली वायट जाल्लेली आहा हेजेर हांव कितलेच व्हिडियो करून दाखयता म्हणल्यो काय मागीर मातशें टेम्पररी करतात ते मागीर जालें जशें आतां म्हापसा अर्बन बँकेचे फुडें ह्यो गटर लीड असल्यो सेम आहा तेजे लोक पडटात वयर येतात त्यो काडून तेंच्यांनी आनीक कितें फातरी घालपाचें आहा त्यो घालिनात तशेंच दवरलें तेंच्यांनी बेश्टे टेम्पररी सारके रिपेर करतात ते आनी हांगा तेंच जाल्लेलें आहा हें आतां वयर येयलां लोकांचे टायरांनी भरता थोड्यांचे पांय भितर वयता जेन्ना हांगासून वयता उबी करता तेन्ना पांय भितर चड करून लेडीजाचे हांवें दाखयलेले आहा व्हिडियो हांगासर पांय भितर गेल्यात ते चावयो पडटात नमस्कार तुमकां सगळ्यांक म्हापशाची सद्या मातशी थोडीशी दुर्दशा जाल्लेली आसा रस्ते बरोबर ना रस्ते फोडल्या तेजेर डांबर घालूंक ना लोक थंय चलता चलताच पडटात आनी लोकांची नाकां बी फुट्टात आनी अशेंच जावन आमच्या म्हापशेकारांक इतले त्रास जाल्लेले आसा आनी आतां पावस तेंकलेलो आसा काल राती सुद्दां पावस पडलो तेन्ना हे पावसा पयलीं सगळीं कामां सोंपपाक जाय आनी ही पावसा पयलीं कामां जर सोंपलीं जर ना न्हू
जाल्यार हांगासर सामके लोकांचे हाल जातले. हेजे मातशें सरकारान लक्ष घालपाक जाय आनी बेगींतले बेगीन हें काम करून सोंपोवपाक जाय. थँक्यू. लोकांक कितले त्रास जाता पळय, तिका काडूंक जायना स्कूटर, दुसऱ्यांक सांगचें पडटा, हेल्प घेवचें पडटा. ही परिस्थिती जाल्या. आतां एका म्हयन्या वयर जालें. आतां हें अशेंच आहा, हे गुणे इतले वयर येयलेले आहात. पडटा ते जालें. तशेंच स्कूटरी हांगा लायल्यो काय तांकां स्कूटर भायर काडपाक जायना. चड करून लेडिजांक त्रास जाता. पार्किंग लायली काय सिनियर सिटीजन लेडीज हांकां इतले त्रास जाता परते भायर काडपाक. तेवढ्यान गुणे घालून दवरल्यात त्या लोकांक स्कूटरी भायर काडूंक मेळना. हांगा एक बोर्ड आहा, 2 व्हिलर पार्किंग म्हणून हांगासर. हांगा पार्किंगूय सारकें आहा रे. हे पळया कितें आहा तें. हांगा झाडू सुद्दां मारिनात. म्युन्सिपाल्टीचे आतां झाडू मारपी आहात. हे पळय कितें तें. हांगा झाडू सुद्दां मारिना दिसता. हो कचरो कितल्या वर्सां तो हांगा नको. हांगा तशेंच ही जी एंट्री आहा आतां बाजारांत वचपाक, शिरसाट बिल्डिंगेच्या फुडल्यानसून ही जी एंट्री आहा, ही आनी परिस्थिती सारकी वायट जालेली आहा. ते मदीं खणला ते गुणे वयर येयलेले तशेंच आहात. हांगासर फाटल्या फावटी हांवें व्हिडियो केलेलो. हे जे हांगा लायटीचे हे आसलेले पायप आसलेली, केबल आसलो तो हे सिमेंट वचोन तो केबल ओपन जाल्लो आनी खंयच्या टायमार कोणाकूय शॉक येवंक शकता. हे पावसान जालें तेजेर तेंच्यांनी मागीर हे सिमेंट हाडून घातला. आनी हे पळय कितें जालें हांगासर तें. हेजी पळय परिस्थिती कितें जाल्या ती. हे पळय हे घातले, माती घातली, गुणे घातले, तेजे रोलर मारूंक ना, लेवल करूंक ना. तशेंच आहा. ताका आतां एका 2 म्हयन्या वयर जाले तशें आहा हें. एंट्री आतां ही बाजारांत वचपाची एंट्री हांगासर आहा, थंय आहा, तेवटेन आहा, सगळे कडेन हेंच जाल्लेलें आहा. तशें पळय हें एका जाल्यार आतां हांगा मातशें वर्सां वयर जालें. लोकांक चलोंकूय मेळना. सिनियर सिटीजन जावं मागीर आमचे भुरगे जावं तांकांय चलोंक मेळना. ह्यो फातरी एक दीस भितर पडपाच्यो आहा. कोणाची स्कूटरूच घेवन भितर पडटल्यो. आतां हांकां आतां कितले त्रास जाता पळय. बाजारांत वयतले जाल्यार चलपाक मेळटालें पळय हांकां. आमचे सिनियर सिटीजन पळय असल्या फातरी लागून ताका आनी कितें सांगा न्हू. हे आतां हांगाच न्हू खूब कडेन अशें आहा. वयता थंय म्हापशान हीच परिस्थिती जालेली आहा. मानुदास तुमी आतां हांगासर भाडी मारतात न्हू. तुमचो ऑफिशियल स्टँड हो. हांगा जे आतां ह्यो फातरी भितर भितर वचपाच्यो आहात पळय, मोडपाच्यो आहात, फुडें गुणे वयर येयलेले आहा, खळी मारलेली आहा. हेका म्हाका ह्या खळयेक म्हाका दिसता वर्सभर जालें दिसता. तेच्या फुडें तशेंच गुणे वयर तेजे लोक पडटात बी. पडटा, खूब जाणां पडटा मरे. सिनियर सिटीजनांक आहा पळय तांकां खूब त्रास जाता. आतांच पळय तूं दाखयला पळय तो गेला तो, तेजो पांयूय सामको प्लस तेजे कडेन हेजेर वॉकराचेर चलता. वॉकर चलता आनी ते फातरी भितर गेला. तेका क्रॉसींग करता आसतना खूब त्रास जाता आनी खूब जाण पडलेले आहा. म्हाज्या हातीनूच हांवें उखलून हाजेलान हॉस्पिटलान व्हेल्लो. हांगारूच पडलेलो हो दिसपडाचे. हे आतां कमीत कमी 6-7 म्हयने जाले. तयार जाता ते नळाचे लिकेज आहा पळय, ती लिकेज थंय आहा. अजूनय सामके सकाळचे लिकेज व्हांवताच जाता. प्लस हांगर एक आहा लिकेज, 2 लिकेज आहा ते अजूनय काडिना कोण. आतां ही आमची म्हापशेची परिस्थिती जाल्या पळय. आतां लोकांक कितले त्रास जाता ते.
आतां भानुदास आमचो फ्रेंड तो पयलीं पासून पायलट भाव आमचे तेंकांय खूब त्रास जातालो हांगासर आनी तशेंच ते वतान आसतात भर वतान ते भाडें मारता तुमकां हांगा शेड बी ना रे आमी ऑलरेडी एप्लाय केल्लेली हय आमकां अजून एनओसी मेळोंक ना पूण सिपीन सांगलां म्हाका गेल्या एका 12 तारखेर 13 तारखेर एप्लिकेशन दिल्ल्या नोटिशन सगळें दिल्ल्या आमच्या युनियनाच्या मार्फत नॉर्थ गोवाचो वायस प्रेसिडेंट ऑलरेडी सगळें दिल्लेलें अजून आमकां एनओसी मेळोंक ना 3 प्रपोज घातलेल्या JK वायन प्लस PVV आनी सिंडिकेट बँकेचो घातलेलो आहा आमी आमदारा कडेन वचून पासून ताका सांगलेलें ताणी पळोवया म्हटलं जाता जाल्यार मातशें करता आमी ताका रिक्वेस्ट केल्ली आहा पळय आमचो फाटल्या दिसांनी एक भाव आमचो हांगा भाडी मारतालो तो वतान रावन तेजी BP लेस जाली आनी आमचो भाव आतां हें जालो एक्सपायर जाल्लो आसा त्या खातीर आमी सिपीक पासून ऑलरेडी एप्लिकेशन दिल्लें आहा आमकां प्लीज कळ्ळें जाल्यार हांगल्ले पायलट आहा पळय तांकां ऑलरेडी आतां मोस्ट ऑफ 60 क्रॉस जाल्लेले आहा सकयले एजीचो कोणूच ना आनी वतात आमकां इतको त्रास जाता BP वाडटा प्रेशर वाडटा डायबिटीज वाडटा सगळेंच वाडटा तेन्ना आमकां म्युन्सिपालिटीन आनी आमच्या आमदारान मातशें हेजें सोल्युशन काडून आमकां शेडीचो मातसो प्रपोज दिवपाचो अशी आमी मागणी करता आतां हांवूय मागता की तुमचें हें काम जाल्या पुरो बेगीन म्हणून कित्याक आतां पळयता वतान आतां पळय तुमचे आतां सद्या 3 मोटरसायकली थंय वतान आहात थोडे भाडें मारूंक गेले आसतले हो आतां वतान आहा पळय हो 1:45 जालेल्या दनपारची हो टायम असो वतान उबें रावप जायना ते आतां पोटाक लागून आतां ते भाडें मारता कितलीं वर्सां चडशे ते सिनियर सिटीजन आहात खूब कडेन पळयता हांव सिंडिकेट बँक जावं मागीर आल्दोना बस स्टँड जावं आनी खंय इतले पायलट भाव आहात ते चडशे आमचे जाणटेच आहात तेका लागून सरकारान हांकां अश्यो आतां 2 कडेन शेडी घातलेल्यो आहा एक घातल्या कदंबाचेर एक घातल्या टॅक्सी स्टँडाचेर तेंकांय तशें शेडी घालून दिवपाच्यो तितूंतसून ते वता पासून पावसा पासून तेंचें रक्षण जातलें